brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. विश्वास दवरून या दर्शनाक येता मागता तुजे कडेन सगळ्यांची मनोकामना पूर्ण करपाक तुजे बरो आशीर्वाद दिवपाक गोंयभरांत जे सद्भाव पांया कडेन येता तेजे सगळ्यांचे तेंचो बरो आशीर्वाद दिवपाक तांकां बरें आरोग्य आयुष्य दिवचें। आयज बोडगेश्वर महाराजाची जात्रा आणि आम्ही बोडगेश्वर महाराजाक आमी राखणदार म्हणटात। ह्या निमतान हांव समस्त गोंयकारांक सगळ्यांक आयच्यो बोडगेश्वर महाराजाच्या जात्रेच्यो शुभेच्छा दिता आणि बोडगेश्वर महाराजाक मागता की तेणें आमच्या सगळ्या गोंयकारांची राखण करची, गोंयची राखण करची आणि सगळ्या लोकांक बरें आयुश्य आरोग्य यश दिवचें। गव्हर्मेंट आमचो जो BJPचो गव्हर्मेंट आसा तेजेर एक व्हडलो आशिर्वाद दिवन गोंयकारांक लागून जी कामां बरी बरी घडोवन येवंक शकता ती करपाक लागून आमकां सगळ्यांक शक्ती दिवची। पळोवंक वयता सकाळच्यान हांगासर बरे प्रोग्राम चालू आसा आनी अशें अरेंजमेंट आहा कितें अशें कोणाचेच इनकन्विनियन्स जायना। तशें महाप्रसाद जाल्लो आहा, महाप्रसादाक कमीत कमी 9 ते 10,000 लोक आसलेले दनपारां आनी महाप्रसाद घेतलेलो आहा। म्हणजे अशी देवस्थानची केल्ली आहा कितें वाडपाचें कित्याक देव बोडगेश्वर कोणाच्या आखेक पावता आनी देव अशें आहा कितें देवाचें कितें मागलेलें पूर्ण जाता अशी तेजी गती आहा ती अशी जावची आनी ते खातीर ह्या देवाची आनी देवस्थानाची महिमा वाडत वयची आनी सगळ्यांक देव बोडगेश्वर पावता। राममय वातावरण सगळीकडे आसा। ह्या उत्सवान आमी सगळे तमाम हिंदू बांधव सगळ्यांक बरें जेवण आरोग्य आयुश्य सरकाराची सगळी कामां पंचायतीचे सगळे आमी मागणी आमची संदीप सगळ्या हांगा जात्रेक आमी आमच्या आमदारा कडेन केला आनी सगळ्या लोकांक तमाम लोकांक बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें। देवान सगळ्यांचे बरो हात दवरचो, सगळ्यांची कामां मोठे सगळे बोडगेश्वराक इतलें मानता आनी सगळे आख्खे गोंयचे लोक हांगा जात्रेच्या निमतान सगळ्यांक पांया पडपाक येता। आयज जे पोजिशनाचेर आमी पावलेले आसा, आयज बोडगेश्वराच्या आशिर्वादान पावलेले आसा। इलेक्शनाच्या पयलीं हांव हांगा येयलोलो, ताचो आशिर्वाद घेवनूच फुडें सरलोलो आनी आयज तेच्याच आशिर्वादान एवरी जात्रेक एवरी वर्धापन दिनाक हांव येताच हांगा पांया पडपाक आनी तेच्या आशिर्वादान म्हाका दिसता आख्खे गोंयभर सगळ्या लोकांचेर असो आशिर्वाद दवरलेलो आसा। हांगा जे जे मागणें आसा लोकांचे सगळ्यांचे पूर्ण जाल्लें आसा। लोकांची भावना आसा आनी भक्ती आसा जे लोक हांगा बोडगेश्वर दर्शनाक लागून येतात तेच्या लागून आख्खे गोंयच्या लोकांक त्या जात्रेच्या निमतान सगळ्यांक शुभेच्छा दिता।